एम्प्लॉईजांक सॅलरी सर्टिफिकेट जे पयलीं इश्यू जाताले ते आतां इश्यू करपाचे बंद करप. गव्हर्नमेंट ऑफिसर कशे असतात ते सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर लोन घेतात घर घेवपाक वा आनी कितें कारणां खातीर. सो तांणी आतां अशें केलां की सॅलरी सर्टिफिकेट दिवप ना आनी हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक रायट दिल्या की ड्यू डिलिजन्स करून ऑन बींग सॅटिस्फाईड दॅट द एम्प्लॉई इज फायनान्शियली साऊंड टू रिपे द लोन अमाउंट हे पळोवन मागीर तुज्यान दिवं येता. म्हळ्यार बेसिकली म्हाका दिसता सरकारान एक नवी करप्शनाची स्कीम डिपार्टमेंट हेडान इंट्रोड्यूस केल्ली आहा. आतां हाजो इतिहास कितें? इतिहास असो आसा की 2001-2 मनोहर पर्रीकार जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें क्रेडीट सोसायटीक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर तांच्या हातान जर 30% पैसे उरता ऑफ देअर सॅलरी सगळें प्रोविडंट फंड हे ते कट करून लास्ट 33% म्हळ्यार 1/3 अमाउंट जर उरता जाल्यार सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर तांकां लोन दिवप हें अलाव केल्लें. 20 वर्सां नंतर होच बीजेपीचो सरकार म्हळ्यार पार्टी सेम आहा पूण पॉलिसीज सामक्यो बदलल्या. आता कितें म्हणटात ते थोडे पयलीं तांणी HBA काडली, हाऊस बिल्डिंग अलावन्स जे आशिल्लें ते ना केलें. आता ते म्हणटात की सॅलरी सर्टिफिकेट इश्यू करून तुका मेळचें ना पूण दर हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक दिसता ताका दिसपाचें आनी कितें आहा ताजेर की ताका दिसता जाल्यार ताणें तें दिवपाचें म्हणून म्हळ्यार डिस्क्रेशन हाडलें. आतां गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई कितें करता ते ऑलरेडी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की करप्शन सगळ्यान वाडलां. खंयचेय शासकीय कामा खातीर पयशे लाच दिनासतना काम जायना मागीर हे सगळ्यांक उघड कळिल्लें आहा. तातले तातूंत आतां विथ दीस मेजर ऑफ नो सॅलरी सर्टिफिकेट गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक कितें ऑप्शन उरता? बॅग, बोरो ऑर स्टील. म्हळ्यार ब्रायबरी घेवप, कोणा कडेन भीक मागप नाजाल्यार बोरो करप. बोरो करपाक तांकां मेळचेंच ना कितें तूं बोरोईंग बंद करता तांचें. सो हे गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजा फुडें पर्याय सरकार हाडून दिता. आनी हेड ऑफ डिपार्टमेंट आतां कितें म्हणटले की तुवें जर आपल्याक ब्रायब दिली जाल्यार आपूण तुका सर्टिफिकेट दिता आनी त्या सर्टिफिकेटाचेर तुका लोन मेळटा. म्हळ्यार पयलीं लोन दिवपाक पयशे घालताले कोऑपरेटिव्ह बँकांनी हे ते आतां सरकाराचे एम्प्लॉईजांचे सरकारीच हेड ऑफ डिपार्टमेंट ही ब्रायब घेवपा खातीर एक एव्हेन्यू नवो तयार केल्लो आहा. 2 वर्सां पयलीं अशें जालें की एक ऑफिसर नॉर्थ गोंयचोच ताणें एक बोगस सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर लोन घेतलो आनी मागीर कळ्ळें की हें सॅलरी सर्टिफिकेटूच बोगस आशिल्लें. हांगाचोच एक मंत्री लागींचोच ती फायल घेवन दिला. फायलीचेर एक्शन कांय घेना तो हो जो ऑफिसर बोगस सर्टिफिकेटाचेर जे लोन घेतलो तो म्हाका दिसता मंत्र्याक लागीं आहा. आय डोंट नो कित्या खातीर पूण मंत्री ताजेर एक्शन घेना. सो म्हाका दिसता अशी एव्हेन्यूज आतां कितें आहा आमी एक प्रोएक्टिव्ह आनी जागृत ओपोजिशनांतले लेजिस्लेटर अशें म्हणून वळखतात म्हणून हे पॉइंट आउट करचें पडलें. नाजाल्यार हे असेंब्ली इश्यू हो कॉलिंग एटेन्शन बी हाडपाचो इश्यू. आतां असेंब्ली कांय लागीं ना, असेंब्ली आहा फुडल्या वर्साक. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराचे दोळे उगडे करूंक सोदता की सरकारान हे असले एव्हेन्यूज उगी ल्हवू हे घालून 4 सप्टेंबराचो सर्क्युलर हो सर्क्युलर इमिजिएटली विड्रॉ करचो आनी जे पर्रीकारान 20 वर्सां पयलीं जी प्रॅक्टीस एडॉप्ट केल्ली तीच परती चालू दवरची. कित्याक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक बरें जगपाक तांकां रायट आसा. तांकां आतां 7th पे कमिशन मेळटा खूब जाणांक. सो तांचे कमी तशी जोड ना तांची जोड बरी आहा. सो तांकां सॅलरी सर्टिफिकेट ऑफिशियल मेळोवंकूच जाय आनी ताजेर ताणें लोन घेवंकूच जाय. सो म्हाका कळना की सरकाराचे म्हळ्यार मेंटॅलिटी वो तांचे विचार कितें आसा ते. लोन घेवप वायट, लोन इज कन्सिडर्ड अ प्रोग्रेस. सरकार 2-2 दिसान लोन घेत आहा आनी लोन कित्याक घेता? इव्हेंट्स करपा खातीर घेता. आता नॅशनल गेम्स विल बी द नेक्स्ट इव्हेंट.
सो इव्हेंटाक तुम्ही लोन घेतात आणि गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजान आपले कितें घर बांदतलो वा आपले कितें करतलो जाल्यार ताणें लोन घेवप ना. सो कसलो कायदो? सरकारी एम्प्लॉईजांनी सरकाराचेच अंडर जे काम करतात तांणी पळोवचें की बाबा हे कसलो तेंचेर अन्याय जाला तो. म्हाका दिसता हो सर्क्युलर सरकारान बेगींतल्या बेगीन विड्रॉ करचो. कितें खातीर काडला तो दिसता? एक एव्हेन्यू न्ही, दोन भशेन आसूंक शकता की आतां मंत्रीच पयशे करतात. सो ऑफिसरांक हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक पयशे करपाक एक नवी कोणे तरी आयडिया हाडली आसतली. सो ही नवी आयडिया ती हेड ऑफ डिपार्टमेंट पयशे कशे करतले आनी सकयले जे डावन टू लॅडर जे कोण आसात ते आता सगळ्याकडे पयशे मागीत रावतले. बॅक बोरो स्टील ते. सो करप्शन 100% हातूंत वाडटलें. त्याच्या बाबतीत झालं की मनोहर पर्रीकरांनी सेम हे केले ते बरे सक्सेस झाले. तेच चालू आशिल्लें न्ही आतां मेरेन. पण आता तूं जर लोन घेतलो तूं एक गॅरंटी दाखयता आनी लोन तूं घेता. सरकारी एम्प्लॉई जर लोन घेतलो जाल्यार तो आपले सॅलरी सर्टिफिकेट दाखयता. आनी पर्रीकरान कितें म्हणलें की 1/3 म्हळ्यार 33% पेमेंट ताजे जर हातान उरता सगळें पे करून जाल्यार ताका लोन बेस्ड ऑन दॅट सॅलरी सर्टिफिकेट दिवचो म्हणून. तातूंत चूक कितें आहा? अरे फाल्यां ताजे भुरग्याचें लग्न आहा वो ताजें आनी कितें आहा, तो घर आपले इम्प्रुवमेंट करूंक सोदता, ताणें घेवप ना लोन. सो लोन फॅसिलिटी लोकांक मेळची. दिस इज अ सिग्नल ऑफ अ वायब्रंट इकॉनॉमिक पॉवर. पण भायल्या देशांनी कोण आपले सेव्हिंगांतले पयशे केन्नाच इन्व्हेस्ट करना. सदांच धंदो म्हणटा तो कितेंय करप तें लोनाचेरूच करतात. भायर कंप्लिटली मॉर्गेजाचेर चलतात रे इंटरनॅशनल हें. वॉट इज दीस? दीस इज बॅड. हांव मागता तुमी बी अशे चतूर रावात रे. कित्याक एक एक सरकार जे काडटा ते अशी स्किमी आसता तांच्यो चोरपाच्यो स्किमी ह्यो वेगवेगळ्यो. आतां जाल्यार पळयत जाल्यार प्रायव्हेट हितून सुद्दां आतां लोन सर्टिफिकेट दिनात. प्रायव्हेटाची डिफरंट इश्यू. हो स्पेसिफीक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांचो इश्यू. पयलीं दिताले. दितालेच. पयलीं दिताले. दिता आतांय दिवं म्हणटा तो. पूण कशें हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक जर दिसलें की तुज्यान फारीक करूंक जाता, हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक कशी स्वप्नां पडटली? तूं ताका कितें खावयतलो तेन्ना ताका स्वप्नां पडटली. हांव खावचो ना म्हाका मेळचें ना. कळ्ळें तुका न्ही? अरे अशें डिस्क्रेशनाचेर डेमोक्रेसी चलना. डेमोक्रेसी चलता कायद्याचेर. कायदो कसो आसता की कायदो असो आसता की कायद्यान समानता आसता. तूं एकल्या खातीर एक कायदो दुसऱ्या खातीर दुसरो कायदो डिस्क्रेशन ऑफ द हेड ऑफ डिपार्टमेंट इज हाय अशें जावंक शकना. दीज आर नॉट सायन्स ऑफ अ गुड डेमोक्रेसी ऑर वायब्रंट डेमोक्रेसी. लिमिट असो जाल्यार कांयच ना. तूं पळय सर्क्युलर. सर्क्युलर 4 सप्टेंबराचो सर्क्युलर. Vijay, hardly few days are left for the Tiger Reserve. Government, High Court had given the order for the government for 3 months, but still, I think the government is not serious. What do you like to say about it? The Advocate General is on record today to say that the High Court's order is defective. It is looking into only one letter. It is a reaction to one letter. So I think the Advocate General is exceeding his brief, or is going beyond his pay grade. Because an Advocate General is finally advocating for the government. He cannot be giving judgments on a High Court judgment. The High Court, in its wisdom, has felt that the Tiger Reserve is a necessity. A Karnataka minister has been on record saying that because of this imminent declaration of a Tiger Reserve, the diversion of Madai River may not be possible. A minister of the central government hailing from Karnataka, he has said this. He has been on record. So I think it makes a case for Tiger Reserve all the more stronger. That if we want to save our lifeline, we have to see to it that the Tiger Reserve is declared at the earliest. So जो AG उलयता तो म्हाका दिसता political भाशण आहा. He is speaking for certain politicians who have come out saying that they don't want the Tiger Reserve. So they appear to be anti-environment. And the people of Goa and the judiciary
seems to be pro-environment. So the thing is very simple. If you want to save Goa, if you want to save your lifeline of Madai, you will have to have a tiger reserve. Tiger is the only way you can fight Karnataka. टायगर रिझर्व कोणाक नाका दिसता कोणाक नाका टायगर रिझर्व नाका म्हणून विश्वजीत राणे ताजी बायल आनी थंयचे लोक आनी सरकाराचे खूब जाण ऑन रिकॉर्ड गेल्ले की टायगर रिझर्व आमकां नाका तांकां कित्याक नाका तें ताका खबर आहा कोर्टाक कित्याक जाय हें कोर्टाक खबर आहा कोर्टान सांगिल्लें आहा सो ताजेर आय एम नॉट सिटींग इन जजमेंट ओवर इट आय एम ओनली सेइंग that when a minister from Maharashtra says, Karnataka says, the union minister says, कि Madhaiche diversion may now not be possible because of the tiger reserve, it makes the declaration of tiger reserve all the more important for Goa. इको सेन्सिटिव्ह हे इश्यू चलता तेका तुमकां दिसता मिसगायडिंग चलता मिसगायडिंग चलता फुल मिसगायडिंग चलता इको सेन्सिटिव्ह म्हळ्यार गाळ अशी सरकार चित्ता अशें दिसूंक लागलां पूण जें सिक्किमाक जालां जें हिमाचलाक जालां तें एंटायर नॉर्थ इंडियेक जालां ओवर डिव्हलपमेंटा खातीर आनी अनप्लॅन्ड ओवर डिव्हलपमेंटा खातीर तें गोंयांत जावचें न्ही हाजे खातीर म्हाका दिसता मंत्र्यांनी आपले दोळे उगडे करचे आनीक उलयतना विचार करून उलोवचें एट द सेम टायम आय एम नॉट सेइंग दॅट डिव्हलपमेंट जावंक जायना फॉर एग्जाम्पल पेडणे असले तालुक्यांत जंय एअरपोर्ट आयला थंय साहजीक आहा की डिव्हलपमेंट जातलोच आनी डिव्हलपमेंट जावंक जायत पेडणे एरियेत जर एअरपोर्ट एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जातलो जाल्यार यू कॅनॉट मेंटेन एंटायर इकॉलॉजी ऑफ पेडणे एंड हॅव द एअरपोर्ट एंड डिव्हलपमेंट देयर यू कॅनॉट डू दॅट सो खंय तरी बॅलन्स यू हॅव टू स्ट्रायक हांव म्हणटा की सामकेंच तशें क्लीन दवरचें बट एट द सेम टायम सगळ्यांत जे तुमी करपाक गेले जे तुमी T20 खेळिल्ले भशेन खेळटात तें ताजी लक्षणां अशीं दिसता की ह्या वर्सानूच गोंय विकून काडला आनी सामकें फास्ट ट्रॅक सेरीचेर जाला फाल्यांच्यान नॅशनल गेम स्टार्ट जाता सो नॅशनल गेम्स कितें जालें फाल्यांच्यान स्टार्ट जाता म्हणटा हय कशें स्टँडर्ड कशें पळय ग्रावंड आनी नॅशनल गेम्साचे फाटल्यान कितें खूब कितें आसा तें हांवें उलयल्लें आहा पूण जेन्ना फाल्यां नॅशनल गेम्स सुरवात जाता तेन्ना आज गोंयचें नांव पेड्यार करप हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हें म्हाकाय बी सपना सो आज हांव नॅशनल गेम्स बऱ्यो जावच्यो आनी त्यो आय एम विशींग मिस्टर गोविंद गावडे एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल द व्हेरी बेस्ट की बऱ्या भशेन ऑर्गनायज करच्यो गोंयचें नांव वयर दवरचें प्रधानमंत्री येता अशें म्हणून आयकलां प्रधानमंत्री येता जाल्यार प्रधानमंत्र्याचे फुडें गोंय प्रगतीशील प्रदेश इतले पयशे जे घाल्या ते फक्त इव्हेंटांक वचूंक ना पूण कितें तरी ताजो गोंयाक फायदो जाला अशें दाखोवचें आनी स्पोर्ट्समॅनांक फेसिलिटी दिवनूय बी बरें जावचें म्हणून आय विश द गव्हर्मेंट ऑल द व्हेरी बेस्ट देर आर लॉट ऑफ मिसगिविंग्स अमाउंट स्पोर्ट्समॅन which I am aware of, but I don't want to point it today. I don't want to be a spoiled sport. Opposition आसा म्हणून सरकाराचें कितें तरी चुकचें अशी इच्छा म्हजी ना हांवें देवा कडेन मागूंक नाशिल्लें की ताजमहल पडचो म्हणून पूण तो पडलो म्हणून तें उलोवचें पडलें त्या टायमार तशें हांव मागना की कितें वायट जावचें म्हणून ऑन द कॉन्ट्ररी बरेंच जावचें अशें हांव देवा कडेन मागता. So these days we have seen a lot of excise department are catching the alcohol which are going from the border. How do you look at this? Then of Karnataka, sir. Karnataka Excise Department is catching. Normally, whenever something is caught, the general perception is it is just the tip of the iceberg. म्हळ्यार 100 ट्रक जर गेले जाल्यार एक ट्रक धरतात म्हणटकर गोंय आनी कर्नाटका भितर ट्रेड बरी चालू आहा सगळें चल्लां म्हळ्यार गोवा इज शायनींग ऑन द बॉर्डर्स आनीक कर्नाटकान आतां हें धरचेंच पडटा कित्याक कर्नाटकाक रेव्हेन्यू जाय थंयचे सरकारान 6 गॅरंटीज काय 5 गॅरंटीज तांणी इम्प्लिमेंटेशन स्टार्ट केलां आनी तो सरकार थंय ते गॅरंटीजा खातीर ताचे कडेन पयशे उरूंक ना आनी इन एडिशन दे आर एन ऑपोजिशन गव्हर्मेंट सो रेव्हेन्यू मॉपिंग अपा खातीर तांणी ह्यो रेड मारच्यो पडटल्योच आनी धरचे पडटलेच
Every truck from Goa that goes into Karnataka is making Karnataka government lose revenue. आमचो सर्वांत तांचे सोऱ्या भितर खूब जमीन आसमान फरक आहा. Naturally, this smuggling has to, it's a cross-border smuggling. So it has to be brought down, and if they are doing it, it's good. Because if they are going to get revenue, the only way they get revenue is that. आता गोंयच्यान धाडटा कोण ताका लॉस जाता. तो म्हजो कांय कोण सोयरो ना. कोण तो धाडटा ताका लॉस जाले. आतां ताजें कितें? ताणें इतलें ते जोडना. थोडे लॉस जातलोच. So, but are it crossing from the Goa border? See, Goa must be adopting a thing की तूं म्हजे कडच्यान घेतलें आनी तूं घेवन गेलो म्हाका कित्याक पडला थंय ताणें धरलें जाल्यार धरलें. कितें आहा कोऑपरेटिव्ह फेडरलिझम म्हणटा तो फकत स्टेटमेंट आहा. इट इज जस्ट अ स्लोगन. देयर इज नो कोऑपरेटिव्ह फेडरलिझम. Goa says you buy my liquor and take it. If you get caught, it's your luck, bad luck. We have got our revenue from the seal. Now, if Karnataka is catching it, that's your bad luck. असो अप्रोच आसतलो तो. पूण हो अप्रोच बीजेपीचो सरकार कर्नाटकात आसतना नाशिल्लो. म्हळ्यार तेन्ना तालमेल बरो आशिल्लो. कित्याक ते बरे घेत आशिल्ले जाल्यार हांगाच्यान धाडीत आशिल्ले अशें दिसता फॉर अ कॉमन मॅन. I am not making this accusation. But the fact that a change in government has led to what you feel is a very clear action against bootlegging, against cross-border smuggling of liquor, means that all this time everything was happening in a very relaxed and peaceful manner because both the governments were hand in glove. So that means either गोंयची बीजेपी नाजाल्यार कर्नाटकाची बीजेपी लागीं आशिल्ल्या थोड्या मनशांक हे धंद्याक मातसो फटको बसलो अशें दिसता. सर तुम्ही जनता दरबार घेतलो लोक असले विषय घेऊन तुमच्याकडे लोक घेवन येतात इश्यूज. गोंयांत आतां एक्सटॉर्शन थोड्या तेंपान थोड्या दिसांनी कळटलें की एक ऑर्गनायज्ड एक्सटॉर्शन चालू आहा in different sectors. Extortion म्हणटा तें पयलीं आमकां दिसतालें की फक्त टुरिझम इंडस्ट्री आनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री एक्सटॉर्शन जातालें. आतां आयकूंक येता की प्रायमरी इंडस्ट्री म्हणल्यार लायक प्रायमरी इंडस्ट्रीज लायक एग्रीकल्चर ऑर फिशरीज हातून पसून चालू आहा. पण ते हांव तुका ओपन करना कित्याक ताजेर कंप्लेंट घेवन तुका 2-3 दिसांनी कंप्लेंट येतकच तुमकां कळटलें. पुणून एक्सटॉर्शन इज देयर ऑन इवन फिशिंग इंडस्ट्री इज वॉट आय हॅव हर्ड. आय एम नॉट मेकिंग अ क्लियर स्टेटमेंट बिकॉज द कंप्लेंट इज येट टू बी फाइल्ड. बट पीपल हू हैव कम टू मी हैव कंप्लेंट टू मी ऑफ दिस. एंड दिस मस्ट बी हैपनिंग विथ ब्लेसिंग्स फ्रॉम द टॉप.